To Shri Deepak Narvekar, Deputy General Manager, Goa Tourism Development Corporation Limited. Thank you, Saili and Chavi. Let's give a round of applause to our distinguished guests. Ask them to take their seats. Good afternoon, everyone. Goa Multi-Faculty College, Darbandoda, organizing Yuva Tourism Club quiz competition today. For this function, we are having chief guest Dr. Ganesh Gaokar, Chairman of Goa Tourism Development Corporation. We are having Nagesh Sardesai, the expert quiz master of Goa. Your principal, Parvez, I think we are classmates at MSc level, both of us. Thank you very much, Parvez. All the young minds, brilliant students from various sides. सगळे तुम्ही कार्यक्रम इंग्लिश केले, हांव थोडेशें कोंकणी उलयता. कोणाक अनकम्फर्टेबल आसा कोंकणी? तर आज ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं हजर आसा. पयलीं म्हणल्यार कशें आसा की आमचे नागेश बाब जे पळय आसा न्ही, गोंयचे क्विज मास्टर, म्हणजे स्टाफ आमचो डेप्युटी जनरल मॅनेजर दीपक नार्वेकार, आमच्या कॉलेजीचे प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर परवेश शेख, सगळे बाकीचे तेजे स्टाफ, बाकीचे स्कुलांतले तुमी येयल्ले तेंचे टिचर्स आनी मोगाळ भुरग्यांनो, आमी सामके म्हणजे कशें आसा, तुमी सुद्दां खूब व्हडले स्टेजीचेर पावल्या. आज तर 5वेक आसतना एक क्विज अटेंड केल्लें, कसलें स्पेलिंग कॉम्पिटिशन क्विज. म्हाका याद जाता, स्पेलिंग कॉम्पिटिशन क्विज प्रशांत थिएटर म्हणून एक कुडचड्यार थंय आसलेलें, पार्टिसिपेट केल्लें म्हणून सांगता मुद्दाम करून. आतां स्पेलिंग कॉम्पिटिशन क्विज तशेंच आतां पळयलें कितलो टायम मेळटालो तेका. एक समज तूं स्पेलिंग विचारलें कोणाकय, कॉन्शियस स्पेलिंग विचारलें, कितले सेकंद भितर सांगपा जाय. म्हाका आतां याद जाली की ह्यो गोश्टी सगळ्यो जर उरतल्यो जायत तकलेन जाल्यार त्यो फोटोस्टेट मेमोरी आसपा जाय. जशी आमी पळय फोटो मारता न्ही तशी. खुबशें बरें दिसलें कित्याक हुशार भुरगीं आसा आनी तुमी तुमचे टॅलंट दाखयला. हो कार्यक्रम आमी करपाक कितें विशय सांगता थोडोसो तुमकां हांव. हो कार्यक्रम करपाक प्रिंसिपल म्हाज्या फाटल्यान लागलो. हांव म्हणलें तूं असलो कार्यक्रम करता जाल्यार करूं जाय. तर कित्याक लागून केलें हें गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीन आमी पयलीं सुरवातीक जेन्ना पळय कॉलेज पळय स्टार्ट केली न्ही, तेन्ना हांव एक भितर तितलो मेंबर आसा. आनी मेंबर म्हणून जेन्ना पळय बाकीचे 7-8 जण लोक जमले आनी कॉलेज स्टार्ट करपाचें ठरयलें न्ही, तेन्ना सगळ्या भुरग्यांक खबर ना म्हणून सांगता हांव की BBA BCA हे कोर्सेस जे पळय आसा पळय न्ही, ते कोर्सेस दे आर अदर कॉलेजीस आर चार्जींग अबाउट मोर देन 50,000 रुपीज. तेन्ना आमचे मुख्यमंत्री आमचो मनोहर पर्रीकर तेजे कडेन आमी रिक्वेस्ट करून कितें केलें की ही गांवांतली आमच्या खेड्यांतली कॉलेज आनी सगळीं गरीब भुरगीं, मायनींग बंद जाल्लें आसा, त्या भुरग्यांक शिकपाक लागून आमी जर हेल्प करतले जाल्यार म्हळ्यार आमी ताका एड दिवया. This is the only college in India
giving these 2 courses for less than 10,000 rupees. Do you know this? गोंयांक जर भायले लोक येता, टुरिस्ट येता, तांकां आमी कशें ट्रीट करप, तांकां आमी कितें फॅसिलिटी दिवपा जायो, कितें आवडटलें तांकां, आनी त्यो जर फॅसिलिटी जर आमी दिल्यो जायत जाल्यार सस्टेनेबल टुरिजम जावचो ना. आतां फाल्यां सकाळीं तुमी जर दुधसागर जर येयले जायत न्ही, तुमी 500 लोक येयले म्हणून आमी धाडूंक शकचे ना. ते इनटेक कॅपेसिटी कॅपिंग केल्ली आसा. एक दिसान अमकेच लोक वयता थंय भितर. कित्याक लागून ते वायल्ड लायफा भितर पडटा. वायल्ड लायफा भितर पडटा जाल्यार कितें जाता, ते दुसऱ्याचो कंट्रोल येता. पूण आमी कितें केलें सांगता तुमकां आतां कळपाक लागून. तें सगळ्याक कळपाक जाय, तुमकांच न्ही, सगळ्या गोंयाकय कळपाक जाय. ते बाकीच्यो फॅसिलिटी ज्यो पळय आसा न्ही, चेंजींग रूम्स म्हणा, टॉयलेट्स म्हणा, बाकीचे आतां कोणाकय समज कितें खावपाक जाय, कॅफेटेरिया म्हणा, ह्यो फॅसिलिटी आतां ते फूल फ्लॅज ना सद्याक. आमी स्टार्ट केल्या गेल्ल्या वर्साच्यान. जेन्ना पळय चार्ज घेतलो तेन्ना म्हणजे तकलेन येयलें की सावड्डे मतदारसंघाचो टुरिजमाचे जर लोक समज भायले जर लोक येतले, टुरिस्ट जर येतले, तांकां जर सावड्डे मतदारसंघ कितें, धारबांदोडा कितें जर कळटलें जाय जाल्यार हे 2 स्पॉट आसा ते म्हणजे थोडेशे हांवें नारेकाराक घेवन बसलो आनी ताका सांगलें, हे स्पॉट म्हणजे कशें रे मार्केट करतले आमी, तुजी तकली कितें आसा, तुजी आयडिया कितें आसा मार्केट करपाक. तांबडे कोण गेल्या, तांबडेश्वराक चड आसा, केन्ना आयताराक वयता दिसता पिकनीक करपाक, कळ्ळें न्ही. पूण वचपाक जाय. कित्याक लागून सांगता जाणा थोडीशी हांव तुमकां गोश्टी, की हें करप आनी तें सारकें सांबाळून दवरप हें सामकें चड इम्पॉर्टंट आसा. आनी तें करता आसतना जे लोक येतले तेंचे कडेन आमी कशें वागप, तांकां कितें दिवप, तें जर आमी जर समज योग्य पद्दतीन जर केलें जायत न्ही जाल्यार टुरिजम वाडप. हांव सुद्दां 4 तुमचे कितें म्हाका दिसता 5-10 मिनटां पयलें सराचे. Yes, the faculty as well. Requesting sir to please keep away the prizes. And the first place to CTN Higher Secondary. We had a reel making competition. For that, the first place sponsor was Mr. Sameer Pawar, who was an alumni. Relation. First consolation to Mr. Vedant Hardankar, Srimati Chandrabhaga Tukoba Naik Higher Secondary School, Kucharan, Goa. Third place, Mr. Ratish Malkarnekar. Deep Vihar High Secondary. Please check your certificates. Okay, in Government High Secondary School. Shiroda High Secondary School. Shiroda yaar. CVS Kushe High Secondary School. As you'll have to wait back for a photograph. My exchange. Please exchange if anybody. Just don't go. Go yes, you exchange. You take now. You take and then you exchange. Take and then you exchange. You are left. मैडम ऐसे गणेश गांव पर सड़क में They are good. जंगल